Utpal Parrikar has expressed his frustration over the Smart City project, questioning the repeated extensions and substandard quality of work. He's also skeptical about the authorities' claim of 90% completion, demanding a clear timeline for the project's end. Parrikar even went as far as planting a tree near Tark Marth Street. Inez is a symbol of protest against the delay. He's also called for the MLA and mayor to resign, criticizing their silence on the issue. तयार करतात अशें आयले मनान की हांगा एक आतां झाड लावून कलेक्टराक सांगचे की हांगा फॉरेस्ट एरिया म्हणून नोटिफाय करची. 4 वर्सां जालीं हांगा आतां काम चल्लां आनी स्ट्रेच व्हडलो ना. दर खेपे सांगले वता की एक्सटेंशन मेळ्ळें सांगतात प्रेस कॉन्फरन्सीन. हांव मुद्दाम राविल्लो प्रेस आयकुपाक. एक्सटेंशन मेळ्ळें एक काम फुडें करूंक जाय जाल्यार एक्सटेंशन घेवचेंच पडटा. पण एक्सटेंशन मेळ्ळें हें सांगून कितें फायदो? काम सोंपतलें केन्ना? फुडल्या वर्सा खेपे सांगतलें एक्सटेंशन मेळ्ळें म्हणून परत कितें टॅक्निकलिटी आयले. हे कितें 6 म्हयन्याचें काम ना की आतां एंडाक मातशी टॅक्निकलिटी येवन एक आनी 4 म्हयने वाडयले. हे गेली 4 वर्सां हो रस्तो चल्ला. व्हडले प्रोजेक्ट 4 वर्सां भितर जाता. पोरू सांगिल्लें मे म्हयन्यान 31 तारखेक की 90% काम जालां. हे आमदारांनी सांगिल्लें पणजेच्या. रोखडे मे सपोजर सगळें सोंपतले. अंदू सांगतात ह्या मार्चान 90% काम जालां. आज तेच सांगलां. सो इधर पोरू फटींग उलयताले किंवा अंदू फटींग उलयता ऑर इवन वर्स दोनूय फाटी फटींग उलयले. खरें केन्ना उलयतले हो प्रश्न आसा. एक्सटेंशन काम आसा, काम सोंपली, डेडलायन आयली, फुडें काम करूंक जाय, एक्सटेंशनूच घेतले. ते कितें अशेंच सोडपाचो प्लॅन केल्लो तो. सो एक्सटेंशन दिला सांगो हातूंत कितें व्हडलें जालें. एक्सटेंशन घेतलेच पण एक्सटेंशन कितलें घेतलें आतां फुडें. 90% खरेंच जालां काम. कामाची क्वॉलिटी पळयल्या सगळें हांगा कॉलेज सगळें जालां तें जाणा. पण इवन काल हांव मुद्दाम फूल सांतिनेज भोंवला थंय सुद्दां इतले घाण क्वॉलिटीचें काम आसा. म्हणजे सुमार 2 दीस पयलीं ते आमी रातचे पळयलेले. माती आशिल्ली फक्त गळी पुरून माती आशिल्ली. काल फक्त पॅचवर्क केला. ते ह्या पावसान वतले. सो दीस इज नॉट कंप्लिटींग वर्क. दीस इज नॉट द क्वॉलिटी. खूब म्हाका फोटो येयल्या तुमीच पत्रकारांनीच धाडल्या. खूब फुटपाथा हद्दुकुटी आसा, खंय खळयो फुटल्या. पयरूच हांव मुद्दाम गेल्लो ताणें शामान म्हाका हे जाल्लो हांगा चेंबर फुटला म्हणून. चेंबर कॉलेप्स जाल्लो आनी चेंबर कॉलेप्स जावन हांवें ताणें सांगलेकूच फोटो काडून संचिताक धाडलो आनी मागीर तो आतां पुरयला दिसता. पण अशें चेंबर कॉलेप्स कशें जाता हो प्रश्न आसा. उत्पल बाब तूं प्रत्येक फावटी तूं इन्स्पेक्शन करता, पळयता, वयता, रिजल्ट काय ना. जशें आज सांगतात न्ही रे ताचें सोल्युशन म्हणून हांव सांगता. लोकल आमदार थंय गेला. तो पयलीं एक दीस गॉगल घालून भोंवलो. पोरू हांवें प्रेस घेतिल्ली पळय नेक्स्ट डे सारको घेवन भोंवलो तो. आतां सांगता तो मागीर MDक विचारा. तेन्नाच कित्याक सांगूं ना MDक विचारा म्हणून. आतां सांगता CM शूड बी चेअर पर्सन. सो कितें जालें म्हजें आनी आमदार आसता कित्याक? तेणी म्हटलं की आपणाक आनी मेयराक स्मार्ट सिटीचे काय हे ना. बोल्डार आसा ते स्मार्ट सिटीच्या. ते आमदार आनी मेयर कित्याक आसा? देवा मरे रिजायन जाय न्ही. आमदाराचें कामूच हें न्ही टू रिप्रेझेंट पिपल्स. हें आमकां विचारूं नाका म्हणजे कितें. आमी कितें संदीप देशाक परत आमदारा कडेन रिजायन जावचें काय जावंकूच जाय. तो कितें काय आपलें कांयच ना म्हणटा तो आसा कित्याक? ते बंगले आपलो बंगलो उडून 14 मजली हॉटेल बांदपाक पिडीएर रावन ताच्या खातीरूच पणजेन घुसला तो हॉटेलां बांदपाक आपली. सो आमदार म्हणून कित्याक आसा? ती शूड गो. मागीर कोण निवडून येतलो पळय ताची रिस्पॉन्सिबिलिटी आसतली. पण आपल्याक लागना. हें लागना. ते गव्हर्मेंट आपले हे एडमिनिस्ट्रेशन स्मार्ट सिटीचे सांगता 31 तारखेक मागीर सांगिल्ले 90%. आजूय 90%. केन्ना खरें उलयताले? आज खरें उलयल्या काय आजूय फटींग आसा.
सो देट इज द उत्पल बाब तुझे आयकून MLA रिजायन जातलो सो दिसता ना रे MLA आयला आपली हॉटेलां बांदता तो हांव म्हज्या आयकून कितें जातलो आयलाच ताका म्हजो प्रश्न विचारप म्हाका हें जाता तुमी प्रश्न विचारलो ना आमी जर विचारीत तुवें अशें म्हणली जाल्यार तो वळखना म्हणटा 2027 मेळया म्हणटा तुका असलें उलोवन कितें आसा शेवटी कोणाच्या लोकांची बाजू मानूंक जाय न्ही काय जावकूच नाशिल्लें बारीक बारीक कामां तेन्ना जाल्ली तेन्ना चालू जाल्ली ती पण तेन्ना एक्झिक्युशन आमदार नाशिल्लो तूं एवरी टायम आमदाराक ब्लेम करता पण हे 2016 आमदार आसा मरे 2016 आमदार कोण एक्झिक्युशन केन्ना जाला पण तेन्ना आमदार आनी वेगळो आमदार एका कोण रिस्पॉन्सिबल प्रिन्सिपल आताचो आमदार तसो पयलींचे कोण आशिल्ले ते तेन्ना प्लॅनिंग जाला स्मार्ट सिटी जाल्या पळय ती मागीर जाल्या खंय एक्झिक्युशन केन्ना एक्झिक्युशन केन्ना एक्झिक्युशन लास्ट 4 वर्सांतून जाता पयलीं तुका अशें आमकां येवचें पडिल्लें प्लॅनिंग फेजींग कितलो टायम लागता किंवा कितें आसा केन्ना एक्झिक्युटीव क्वेश्चन जाता आनी एक्झिक्युशन इज फाल्स प्लॅनिंग कितलेंय बरें असलें एक्झिक्युशन सारकें जावंक जाय उत्पल बाब आतां म्हाका सांग पळय म्हणून अशें जालें न्हू आतां तुमी म्हाका सांग पळय आतां तुमी प्रत्येक फावटी रस्त्यार येता आयज तुमी झाड लायले सो आतां नेक्स्ट कोर्स कितें कोर्टानूय कोर्टूय मॉनिटर करता पयलींच्यान डे 1 सांगला आमदार आनी मेयर हे तांकां घरा धाडपाचो दॅट इज द कोर्स म्हणून हांव आमदाराचेर उलयतां खंय तरी रिस्पॉन्सिबिलिटी लोकांच्या रिप्रेझेंटेटिव्हा कडेच जाता न्ही तेच आमी करचे ना जाल्यार कशें जातलें सो दॅट इज द कोर्स मागीर कोण ताचेर येता ताका ताचेर एक पावर मेळटली अदरवायज ओनली पावर वी हॅव इज टू पब्लिसायज इट सो ते पब्लिसायज करता कळ्ळें न्ही जेन्ना तुका एक्झिक्युटीव पावर येतली तेन्ना यू कॅन आस्क जर आमदारूच आपल्याक लागना तुमी MDक विचारा म्हणटा किंवा आनी कोणाक विचारा म्हणटा दॅट इज नॉट द वे न्ही पूण ब्लेम दोगांकूय करूंक जाय पयलीं जेन्ना एक्झिक्युशन जाल्लें तेन्ना कोण आशिल्ले तांकां ब्लेम करूंक जायना आतांच्या हाका ब्लेम करूंक जाय हय काम फाल्स केन्नाच्यान जाला चालू जाला आनी ताका 4 वर्सां रस्त्याक लागता ते एका वर्सान जाल्ले चालू जालेकूच कोणाकूच ब्लेम करपाची गरज नाशिल्ली आनी द थिंग इज हांव हाचेर उलयतां आमदार कित्याक उलयना हो प्रश्न आसा कामान टेक्निकलिटी सुद्दां येता पळय ती कित्याक अशी इतली 4 वर्सां 4 वर्सां येता हो प्रश्न आसा